2 फावट पंच आसात. मागीर आमचो संदीप धांजी पालयेचे सरपंच, तशेंच 2 टर्म पालयेचे सरपंच आनी पंच अशें आसले. जगन्नाथ पार्सेकार ते तशे भारतीय जनता पक्षाचे फाटल्या टर्माक राज्य कार्यकारिणीचे सदस्य 2 फावटी आसले. अरुण बांदकार जिल्हा पंचायत सदस्य आसलो आणि मांद्रे मतदारसंघाचो बीजेपीचो अध्यक्ष आसलो. मागीर पार्सेकार गोविंद पार्सेकार वेवसायीक शिक्षक आसत आणि बीजेपीचे 2 टर्मां पयलीं अध्यक्ष आसले. ॲडव्होकेट सीताराम परब विरनोडा गांवचे सरपंच आसले आणि भारतीय जनता पक्षाचे फाटल्या टर्माक जनरल सेक्रेटरी आसले. एक लोकसभा निवडणुकीचो धूम धडाको गेली साधारणपणे 2 महिने चालू आसा. लोकसभा निवडणूक त्यामुळे चढ पक्ष ना, पण धूम धडाको हो जोरान चालला. निवडणूक मुद्दे वेगळे वेगळे येतात, एकामेकाचेर आरोप करप, खबर फोडप चालू आसा आणि ह्या सगळ्या मुद्द्यांनी अधून मधून म्हजेय नाव येता. केन्ना केन्ना लक्ष्मीकांत पार्सेकार भाजपात फेर प्रवेश करतलो म्हणून बातमी कुजबुजान येता. केन्ना केन्ना हो स्वग्रही येतलो असल्यो बातम्यो येतात. गेले 2 महिने तशे हे प्रेडिक्शन्स अंदाज मारप चालू आसात अशी बातमी येयली का लोक म्हाकाय विचारतात. पूण फाटल्या साधारणपणे म्हयनेभरान भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष सदानंद तानावडे ते अध्यक्ष असल्यामुळे अशा बातमीचेर तांकां खुलासो करचो पडटा. तांचे कडल्यान वेगळ्या वेगळ्या प्रकारची वक्तव्यां वेळोवेळी आयल्यान. म्हणजे सुरवातीच्या काळात ते म्हणीत की लक्ष्मीकांत पार्सेकार हो ज्येष्ठ नेतो आसा भारतीय जनता पक्षाचो आणि ताका लागून ताच्या बाबतीतलो निर्णय हो आमी स्थानिक पातळीचेर राज्य पातळीचेर घेवचे ना, तो दिल्लीक जातलो. मागीर कोणाक तरी प्रवेश जातकीर परत कोणूय पत्रकार मित्र विचारतात. अशेंच रिपिटिशन आसले. पण मागीरच्या काळात अशें आयलें की आता लक्ष्मीकांत पार्सेकाराचे साथीदार जे असले, समर्थक असले, ते सगळे भारतीय जनता पक्षान आयिल्ले आसात. याचो अर्थ लक्ष्मीकांत पार्सेकार एकटोच आसा असो हांव करता, असो समज करून घेता. आणि त्यामुळे आता व्हडलो कांय गरज आसा अशी ना अशा स्वरूपाचे. फाटल्या 3 दिसा पयलीं आमचो मित्र सदानंद तानावडे रातचो 10:30 म्हजे कडेन पावलो आणि म्हजे कडेन एक साधारण पाऊण तास खबरीक आसलो. तो आयलो म्हणटकीर ताचें सगळें आयकप हें हांवें केलें. साधारण 2 मतदारसंघांनी उत्तर आणि दक्षिण कशें काम चल्लां आणि कशें फेवरेबल बीजेपीक आसा ह्यो गोश्टी सांगल्यो. म्हाका सांगून आयकून समाधान दिसलें. म्हाका एक दुबाव दिसलो की तो रातचो इतलो आयलो म्हणजे कितें तरी म्हजे कडेन प्रस्ताव घेवन येतलो म्हणून. पूण असो कांय प्रस्ताव नासलो. च्या पिलो आणि मागीर रातचो साधारण 11:15 गेला म्हजे कडल्यान. आमी दोगूच बशिल्ले. पूण दुसऱ्या दिसा सकाळीं वर्तमानपत्रां पळयतकीर मराठी वर्तमानपत्र गोमंतकाचेर फ्रंट पेजीचेर बातमी हांवें पळयली की लक्ष्मीकांत पार्सेकार आनी तानावडे यांची बैठक जाली म्हणून, मेळप जालें म्हणून. म्हाका अजाप दिसलें. हांव कांय कोणाक सांगूंक ना, म्हाका रातचें स्वप्न बिप्नय कांय पडूंक ना, कोणा कडेन उलयला बिलयला अशें. पूण ही बातमी मागीर हांवें धरलें की
आपल्या तानावड्यानूच कोणाक म्हटली आसूं शकता किंवा कोणी विचारले कडेन जालें आसूं शकता. पूण म्हाका त्यामुळे हे येवंक लागले, फोन्स येवंक लागले, सर कितें करता, कितें जालां, तुजें कितें. हांवें म्हटलें अरे बाबा तो येवन गेलो ही गजाल खरी, पूण म्हाजे कडेन कांय कसलो प्रस्ताव ना. पूण त्याच दिसा सानेवेळा पर्यंत परत ताणें प्रेसाक सांगलें, इलेक्ट्रॉनीक मिडियाक सांगलें, हांवें पळयलां, आयकलां की लक्ष्मण बारसेकाराक हांवें प्रस्ताव दिलो तुवें बीजेपीचें काम करचें म्हणून, इलेक्शनाक काम करचें म्हणून. पूण आतां ताणें कितें तो तेचेर निर्णय घेवचो अशा स्वरुपाचे प्रेसार आयिल्ले हांवें पळयले. तेन्ना म्हाका सट्ट जालें, अरे बाबा. मागीर म्हाका तेच्या नंतर कोणी तरी विचारलें, ताका हांवें क्लियर केलें की म्हाजे कडेन असो कसलोच प्रस्ताव येवंक ना आनी त्यामुळे हांवें निर्णय घेवपाचो कांय प्रश्नच येना. ताणें अशें सांगतकीर काही जाण म्हाका फोन करपाक लागले, तर तुवें निर्णय केन्ना घेतलो, कितें घेतलो. प्रत्यक्षान निर्णय घेवपाक म्हाजे कडेन प्रपोजलूच नासलो. एक गजाल खरी की गेले काही म्हणजे 2017च्या इलेक्शना नंतर हांव तसो पक्षा कडल्यान पयसूच आसा. म्हाका वेळोवेळी लक्षांत येता, म्हणजे अर्थात 22 हांवें राजिनामो दिवन स्वतंत्र लढयली, निवडणूक ती खरी आसा. पण म्हाका पयस दवरलो वता काय योगायोगान घडटा हांव नकळो, पण हांव पक्षा कडल्यान दूर आसा हें म्हाका जाणीव जाता. एक 2012 भारतीय जनता पक्षाचे सरकार आयले, आतां आमी 24 आसा. ह्या सरकारचो उल्लेख करता आसतना पार्टी आसत किंवा सरकारचे आसत, भारतीय जनता पक्षाचे पहिले मुख्यमंत्री सर्गेस्त मनोहरबाब पर्रीकार हाचो उल्लेख जाता आणि त्याच्यानंतर मागीर डॉक्टर प्रमोद सावंताचो उल्लेख जाता. म्हजें नांव हांव नकळो तें प्रत्येक फावटी चुकता कशें तें, पूण पक्षाचे इवन 60 वर्सांच्यो पुरवण्यो काडल्यो जाल्यार दोनूच मुख्यमंत्र्याचो उल्लेख जाता, हें म्हज्या लक्षांत आयलां. इवन पुरवणे केन्नाय लेख बरयलो, इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाचे लेख असतात, म्हजो उल्लेख नासता. म्हाका ताची व्हडली खंत आसा अशेंय ना, पूण आतां इलेक्शन आसा, इलेक्शनाच्या काळान खरें म्हणशीत जाल्यार म्हणजे हांव मुख्यमंत्री आसतनाच्या काळान खूब म्हत्वाच्यो योजना, महत्वाचे प्रकल्प गोव्यांत आयले. म्हणजे इंटरनॅशनल एअरपोर्ट एट मोपा, जेतून म्हाका दिसता म्हणजे एनवायरमेंटल क्लियरन्सा खातीर हियरिंग जायले 1 दिसाचे, तितल्यान म्हजो रोल सुरू जालो. ते क्लियरन्स जाल्या नंतर ताचे इंटरनॅशनल टेंडर घाले, ताच्या उपरांत RFP, RFQ ह्यो गोष्टी जाल्यो. ताच्या नंतर बरेंच बरे प्रपोजल येवचे, कारण तो विमानतळ हो सरकार एक पैसो दिनासतना सरकाराक बांदपाचो आसलो आणि म्हणून सगळो खर्च कंपनीन करप, जो बिडर आसा ताणें, सक्सेसफुल बिडर आसा ताणें, आणि आपल्या खातीर 40 वर्सां वापरप, 35 वर्सां वापरप. 5 वर्सां ही पयलींची बांदपा खातीर, बिल्डिंगा खातीर, फॉर बिल्डिंग पर्पज 3 years, आणि 2 वर्सां ताका टॅक्स हॉलिडे दिल्ली. आणि 5 वर्सां नंतर खरें म्हणजे सरकाराक रेव्हेन्यू येवंक लागूंक जाय आसलो. आमी जो कन्सेशन एग्रीमेंट जो कन्सेशनरा कडेन सायन केल्लो ताच्या प्रमाणे ताणें सगळो खर्च करप आणि खर्च केल्या नंतर 5 वर्साच्या काळात ताणें आपल्यो गोष्टी पूर्ण, बांदकाम 3 वर्सां आणि 2 वर्सां ही टॅक्स हॉलिडे. त्यामुळे 5 वर्सां नंतर सरकाराक उत्पन्नाच्या 36.99% येवंक जाय आसली. 36.99% म्हणजे 37% फायद्याच्या न्ही, उत्पन्नाच्या, रेव्हेन्यूच्या.
खरं म्हणजे 2016च्या नोव्हेंबरात कन्सेशन एग्रीमेंट साईन केला. 17, 18, 19, 20, 21 सरकाराक पैसो येणार जावं आसलो. हांव हो उल्लेख कित्याक करता तर फिनान्शियली सरकाराक मोठ्या प्रमाणात सामर्थ्य वाडयणारो हो प्रकल्प हो नरेंद्रजी मोदींच्या काळात तेन्ना हांव मुख्यमंत्री आसलो. म्हाका तेचेर भरपूर इंट्रस्ट आसलो. म्हजो रेकॉर्ड काडून पळोवचो म्हज्या शेड्युलाचो. हांव दर आठवड्याक सोमवारचो म्हज्या शेड्युलांत इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा हो आसतालो. दर आठवड्याक फीडबॅक घेवन फॉलोअप केल्यामुळे तो इतलो बेगीन जावं शकलो. पूण अजून म्हज्या म्हायती प्रमाणे पयशे सरकाराक येना ही गोष्ट वेगळी, तो आयचो विशयूच ना. पूण विमानतळा खातीर म्हजो रोल आसा. गोंयचे सगळे हायवे जे आसात सगळे हे म्हाज्याच काळान जाल्यात, सँक्शन जाल्यात आनी कामां सुरू जाल्यात. दोनूय जी मेजर पुलां आसात 3, एक गालजीबागचे, मांडवीचे, अटल सेतू आनी जुवारीचे, हे 3य सँक्शन्स आनी काम सुरू जाल्यात ही म्हज्याच काळान जाल्यात. मागीर गोवा मेडिकल कॉलेजीचो जो सुपर स्पेशालिटी ब्लॉक कंप्लीट जाला तेकाय सँक्शन ही म्हज्याच काळात आसा. पेडणे तालुक्यांत तुवें गांवांत इलेक्ट्रॉनिक सिटी सँक्शन जाल्ली केंद्र सरकार कडल्यान. ताच्या खातीर 6 लाख स्क्वेअर मिटर जागा ताब्यान घेतलेली आसा, सरकारच्या आसा. तिचे झोनिंग इंडस्ट्रियल झोन केल्ली आसा. तिका अनइंटरप्टेड पॉवर सप्लाय मेळचो, अनइंटरप्टेड वॉटर सप्लाय मेळचो म्हणून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक 10,000 स्क्वेअर मिटर जागा दिल्ली आसा. ताणें टेंडरूय केल्ले. वॉटर सप्लाय 10 MLD प्लांट जावचो म्हणून जागा दिल्ली, ताणेंय टेंडरिंगाक गेल्ले. आनी तिसरी एक्सेस रोड नितीनजी गडकरीन मोपा एअरपोर्टा वेळार मोपाची जी 3,500 कोटी जो एस्टिमेट जाय आनी ताका तो कमी करच्या खातीर, लोड कमी करच्या खातीर नितीनजीन मोठो भार भितर घेतलेलो. आनी ताणें जो इलेवेटेड रोड आसा सुक्या कोणासून एअरपोर्टा पर्यंत वचणारो हो 900 कोटी रुपयांचो रोड हो ताणें भार उचललो. आनी ताका लागून मूळ 3,500 खर्च जो एस्टिमेटेड आसलो एअरपोर्टाचो तो 900 कोट्यांनी देंवल्यामुळे 2,600 कोटीचेर तो खर्च आयलो. आणि 2,600 कोटीचेर खर्च आयल्यामुळेच तो हातून कॉम्पिटिशनान आमकां असो बिडर मेळूं शकलो जो 36.99% दिवं शकलो. जशें त्या सायडीन 8-8.5 किलोमिटरांचो इलेवेटेड रोड नितीनजी गडकरीन दिता म्हणून सांगलेलो, तसोच तिचल्ल्यान दुसरे बाजून तुवें वटेन 2 किलोमीटर 1.5 ते 2 किलोमीटर लांबीचो डिझायर्ड रस्तो तसोच इलेवेटेड रोड इलेक्ट्रॉनिक सिटी खातीर दिता म्हणून सांगलेलो. तें जाल्लें ना. हांव इतल्याच खातीर सांगता की मेजर ज्यो गोष्टी आसात ह्यो म्हज्या काळान जाल्ल्यो आसात, सँक्शन जाल्ले आसात, कंप्लीट जाल्ल्यो नासत. म्हाका एकूचदा याद आसा की मनोहरबाब पर्रीकार तेन्ना अटल सेतूच्या उद्घाटना वेळार ताणें म्हाका आपयल्लो आनी त्या भाशणांत ताणें उल्लेखूय केल्लो की अटल सेतूचे सादारण 60% काम हे पार्सेकार मुख्यमंत्री आसतना जालां. ही एक गोष्ट सोडली जाल्यार बाकी म्हाका दिसना म्हजो खंयच उल्लेख जाला कितें जाला आसा. पूण हे जरी सगळें आसलें तरी म्हजो ज्या मनशान देशाच्या पंतप्रधानान गोव्या खातीर भरभरून दिला, टिका वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीन जाता आसात पूण गोव्या खातीर भरपूर दिले आनी गोव्याक दिले ताच्याय पलीकडे देशभराकूय दिल्लें आसा. एक इन्फ्रास्ट्रक्चराच्याय पलीकडे तांणी आर्टिकल 370 जे आमच्या घटनेंतले हे वचूंक जाय अशें आमी म्हाका दिसता आमचो बीजेपी सामको ल्हान गोव्यांत आसतना पासून आमचे भाशणांनी ते आसले.
आणि आमकां केन्ना हे पूर्ण जायत अशी शाश्वतीच नासली. राम मंदिरासारको विषय हो आमी सगळ्या भाशणांनी उल्लेख करीत, पूण राम मंदिर हे स्वप्नच उरतले असो एक अंदाज आमी बांदलेलो. पूण आर्टिकल 370 सुद्दां गेले आणि राम मंदिराचो पावत न्हय तर पूर्णत्वाकय पावले आणि रामललाचे भव्य दिव्य अशें मंदिरूय जाल्लें आसा ह्याच काळात. आणि ताका लागून म्हाका दिसता की गोंयकारांनी ह्या निवडणुकी कडेन वेगळ्या दृश्टीनसून पळोवंक जाय. वेगळ्या दृश्टीसून पळोवंक जाय हेचो अर्थ की आनीक 5 वर्सां ह्या देशाची प्रतिमा वाडयणारे, ह्या देशाची सांपत्तीक स्थिती वाडयणारे, ह्या देशाची जगात प्रतिष्ठा वाडयणारे, आत्मसन्मान वाडयणारे मोदीजींच्या नेतृत्वा सकयलें सरकार हे परत 5 वर्सां खातीर येवंक जाय अशें ठाम मत म्हजें आसा. गेले अनेक दीस वेगवेगळ्या माध्यमांतसून पार्सेकार आपली भुमिकाच सांगिना असो अशी वदंता आसा. आणि त्यामुळे अनेकदा म्हाकाय विचारताले, म्हाका अनेक जाण येवन मेळूनय सांगताले की तुवें तुजी जाहीर भुमिका सांगची. म्हणून आयचो हो ह्या बैठकीच्या निमतान एक प्रयास आसा. हो देश सक्षम आसचो, हो देश कणखर हातीच्या कणखर मनशाकडे, देशभक्त मनशाकडे हो देश आसचो. ह्या देशाची प्रतिमा जी उजळत आसा ती अजून वाडत वचची. आणि म्हणून म्हाका दिसता येणाऱ्या निवडणुकीक हांगासरले दोनूय उमेदवार जे आसात भारतीय जनता पक्षाचे, हांगा श्रीपादजी नायक आसा. श्रीपादजी नायक हे म्हजे भारतीय जनता पक्षाचे बांदणीत म्हज्या बरोबरचे मित्र सहकारी. त्यावेळेचो हांव, श्रीपाद, मनोहर बाब जे आमच्या दादना, राजेंद्र आर्लेकार हे माननीय महामहिम सभापती आसात, बिहार आसात तेवूय ना. आणि सतीश धोंड तो बेंगावाक आसा. त्यामुळे हांव आनी श्रीपादूच तशें हांगा आसात. म्हज्या सहकार्यांतलो श्रीपाद जर हांगा कॉन्टेस्ट करता आसात जाल्यार म्हाका दिसता ताणें परत एक फावट निवडून येवंक जाय अशें. दक्षिणेसून श्रीनिवास धेपेची घरकान्न पल्लवी धेपे कॉन्टेस्ट करता. त्या घरा कडेन तसो आमचोय संबंध आसा आणि ताणें केल्ल्या विविध क्षेत्रांत तांचें काम धेपे कुटुंबियांचें आसाच. पूण जे शैक्षणीक क्षेत्र आसा, धेपे कॉलेज हे तशें गोंय विलीन जाल्या नंतर पयल्या 2-3 कॉलेजांतले ते कॉलेज. म्हाकाय त्याच कॉलेजांत शिक्षण घेवपाची संद मेळ्ळी. म्हजे राजकारणांतले धडे हे हांवें थंयच घेतले. म्हणजे राजकारण शिकपाक वचूंक नासलो, हांवें पॉलिटिक्स हो म्हजो विशय नासलो. पण शेवटच्या वर्सा जनरल सेक्रेटरी जावप आनी एक आत्मविश्वास वाडपाचें काम राजकीय दृश्ट्या म्हाका त्याच कॉलेजान जालां. आनी त्यामुळे ओके, पल्लवीक मत घालप आणि श्रीपादाक मत घालप गोंयकारांनी हें आसाच. पूण ताच्याय पलीकडे हें करता आसतना नरेंद्रजी मोदीचे हात बळकट करप हे खूब आवश्यक आसा. आनी 5 वर्सां खातीर म्हजे जे मित्र मंडळी आसात, हितचिंतक आसात, मतदारसंघांतले पेडणे तालुक्यांतले तर आसाच, पूण ताच्याय पलीकडे गोंयभरांत प्रत्येक मतदारसंघात म्हजे वेल विशर्स निश्चित आसात. तांकां हांव एक कळकळीची मनांतसून हांव विनंती करता की आपले मत हे स्थिर सरकारा खातीर, कणखर नेतृत्वा खातीर, नरेंद्र मोदींचे हात मनकट घट करपा खातीर ह्या दोगांयक दिवचे. उत्तरेन श्रीपाद भाऊ आणि दक्षिणेन पल्लवी ताई तुका निवडून हाडचे. कितेंय विचारपाक जाय, कितेंय म्हणजे कितेंय न्ही, सॉरी ह्या विशया संदर्भात आमी विशयांतर करूया नाका. सॉरी तुम्ही उलयतना आता म्हटलें की फुडें पळयतना
एक वेगळ्या दृष्टिकोनातून पळोवपाक जाय. तुमचेर खंय तरी एक अन्याय जाला हें मान्य आसा, पूण तुम्ही उलयतना इनडायरेक्टली एकूण उलयले अशें दिसता. नेमकी तुमची भुमिका कितें? तुम्ही भाजपा वांगडा रावतले काय अलिप्त रावतले? 2022च्या निवडणुकीक हांवें राजीनामो दिवन भारतीय जनता पक्षांतसून भायर सरलो. त्या वेळार म्हाका तिकेट दिवंक ना इतक्याच केवळ क्षुद्र कारणाचेर न्हय, तर तिकेट न दिवपाचें कारण कितें जाल्यार ताका विनेबिलिटी ना. हे जेन्ना फुडें आयलें त्या वेळार म्हाका मातसो म्हजो इगो हांव थोडो इगोइस्टीक म्हाका कळटा, पूण विनेबिलिटी ना म्हणजे कितें, कितली म्हजी ताकद आसा ही पळोवया म्हणून 17 दीस आसतना म्हाका निर्णय घेवचो पडला. आनी हांवें कॉन्टेस्टूय केलें. म्हाका दुसऱ्या पक्षा कडल्यानय ऑफरी आसले, पूण भारतीय जनता पक्ष सोडून हांव दुसऱ्या पक्षांत गेलो ना. पूण म्हाका कॉन्टेस्ट करपाक जाय आसलें आनी म्हजी विनेबिलिटी म्हजी कितली आसा सपोर्ट हें पळोवंक जाय आसलें. आनी तेतूनसून म्हजें कितें आसा ताकद ही सगळ्यांनी पळयल्ली आसा. आज हांव दुसऱ्या खंयच्या पक्षांत गेल्लो ना, हांव पूण भारतीय जनता पक्षानूय ना, हें तितलेंच खरें आसा. पूण आजचो क्रुशियल जो वेळ आसा ही राष्ट्रीय हिता संदर्भातले जाणकारांनी पाऊल मारूंक जाय आणि म्हणून हांव अपील करता. पार्सेकर बाब ताका घेवन भांडणे लिपयतात तसले गजाल तुमी आतां करता? ताका घेवन भांडे पुटुलो म्हणटात ताका. ना हें तशें कांयच ना. हे पळय हांव तुका एक सांगता, तुमी म्हजे मित्र आसात. पॉलिटिक्स इज नॉट माय ब्रेड अँड बटर. राजकारण हे म्हजो पोटा पानयाचो धंदो न्हय, हे सगळ्यांनी लक्षात दवरचें. पूण त्याच बरोबर एक एज अ प्रुडंट नागरीक हांव ह्या राज्याचो माजी मुख्यमंत्री आसा आणि त्यामुळे माजी मुख्यमंत्र्याक कोणी तरी कितलोय जरी पयस दवरपाचो प्रयत्न केलो किंवा अनावधान जो रावलो सुद्धा आसत जाल्यार एज अ प्रुडंट सिटीजन म्हाका दिसता हांवें म्हजें मत एक्सप्रेस करूंक जाय आणि म्हणून हांव तें एक्सप्रेस करता. हांव जर वगी रावलो जाल्यार फाल्यां सकाळी म्हाका भविष्य काल जो आसा तो कदाचित अरे तुवें योग्य वेळार उलोवंक ना, आमकां तुवें दिशा दिवंक ना अशें म्हजे समर्थक आसतले, तांकांय कळूंक जाय आनी म्हजी भुमिका संपूर्ण गोमंतकीयांक लक्षांत येवंक जाय म्हणून म्हाका उलोवचें पडलें. परत म्हजे दोन प्रश्न आसा. ही तुमची भुमिका लोकसभा निवडणुकीत पुरतीच काय कितें? हय, हांवें लोकसभा निवडणुकी खातीरूच हांवें ही सांगलेली. परत एडिशन की तुमचेर परत दबाव आयला काय कितें? ही भुमिका स्पश्ट करची तुमचेर दबाव आसा? हे पळय परत हांव सांगता तेच वाक्य. राजकारण हे म्हजे पोटाचो व्यवसाय न्हय आणि म्हजेर दबाव हाडणारो जन्माक येवपाचो आसा. म्हणजे सादेपणान दबाव येवंक शकना. हांव ज्या वेळार भारतीय जनता पक्षाचें काम केल्लें सुरू केल्लें त्या वेळार म्हाका घरांतसून म्हजें घर हें स्टॉन्च MGPचें घर, तितली यंत्रणा सगळी आमच्या घरांतसून सुरू जाय. हांव तेन्ना जेन्ना BJPचें काम केल्लें न्ही आनी तेन्ना तर हांव भुरगो आसलो, सादारण 31-32 वर्सांचो. हांव घर सोडून भायर गेला आणि घर सोडून भायर रावलो, कॉन्टेस्ट केला. त्याच्या नंतर आमदार निवडून येवपाक म्हाका 12 वर्सां लागली. हांव थंय रावून एक आमची गिरण आसली तेचे रावी हांव आनी थंय रावून हांव जेन्ना दुसऱ्या फावटी जिखून आयलो तेन्ना हांव सन्मानान घरा गेला. त्यामुळे दबाव बिबाव हे म्हाका लागना. दबाव नेफर. पार्सेकर तुम्ही म्हटलं की खंत आसा एक मनान तुमच्या की तुमकां जाय तशें डेव्हलपमेंटाक रिकॉग्नायज करूंक ना किंवा एक्नॉलेजमेंट मेळोंक ना पुराय करता. सो तुमचे जे साथीदार आसले वांगडा तुमी जो पक्ष बिल्डअप केलो, आल्लेकर आतां गव्हर्नर आसा, सो आतां तुमी म्हटलें की इगोस्टीक तुमी, सो तो इगो तुमी त्या टायमार सायडीक केल्ले जाल्यार तुमी सुद्दां आल्लेकर भाशेन खंय तरी पक्षाच्या थ्रू व्हडल्या पोझिशनार आसतले अशें दिसता. आमकां खंत आसा ती आतां ना, खंत निश्चित ना. एक म्हणजे म्हाका जेन्ना जेन्ना कोणें विचारलें तेन्ना हांवें सांगलां की गोवा हेच म्हजें पंढरपूर, इथेच म्हजें पंढरपूर. म्हाका गोंय सोडून दुसऱ्या कडेन वचपाची, दुसरे कडेन वचपाची इच्छा ना. व्हडली पदां जरी आसली तरी हांव ते घेवपाक ना. हांगासरले गोंयची भाजी भाकर, शीतकडी हीच म्हाका प्रिय आसा. हांव हांगा म्हज्या अनेक वेवसायांनी तशेंच
म्हणजे जे एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट जेचो व्याप बरोच मोठो जाल्लो आसा ते हांव सोडून गोंया भायर वचपाची म्हजी तयारी ना. त्यामुळे अशे प्रपोजल आयले सुद्दां आजूय सुद्दां फुडें आयले जाल्यार हांव वचचो ना. म्हाका तातूंत इंट्रस्ट ना. तसो राजन बाब जंय बिहार आसा, हिमाचल प्रदेश आसलो, थंय सुद्दां तो मित्र म्हणून हांव पाहुणचार खबरी मारून दीस 2 दीस रावून तसो आयिल्लो आसा. पूण म्हाका तसल्यो गोश्टी पूण फाल्यां सकाळी घर वापसी करपाची तुमकां ऑफर येयली, प्रस्ताव येयलो जाल्यार तुमी तो तुमचो इगो कितें आसा तो सायडीक धरून परत प्रवेश करतले? हे पळय जर तर ही गजाल जर आयलो जाल्यार हांव कितें करतलो, ना आयलो जाल्यार कितें करतलो, हें उत्तर आज आतां वरेन कितें तरी येयला आसतलें पक्षा कडेन उलोवप तुमचे भितर. आतां तानावडे त्यायसा येयलो, तुमच्या बंद दारा आड कितें चर्चा जाल्या आसतली, हेचें कितें जालां अशें? ना, हांवें सांगलें न्ही, ताच्या पलीकडे कांयच ना. म्हजे कडेन ज्यो खबरी जाल्यो त्यो ताणें निवेदन केलें. दोनूय कडेन कशें चल्ललें आसा. हांवूय मनांत म्हणटा अरे हांव काय हेचो वरिश्ठ न्हय आनी हो निवेदन म्हाज्या कडेन कित्याक करता अशें म्हाका सुद्दां दिसलें. पूण म्हाका दिसलें की हें सगळें सांगतकीर ताजे कडल्यान कितें तरी प्रस्ताव येतलो म्हूण. तो प्रस्ताव आयलो ना. पूण हेतून एकूण परिस्थितीनुसार तुमच्या वेळेचो भाजप आनी आयचो भाजप खूब फरक आसा अशें तुमकां दिसता? हय, मातसो भाजप तसोच आसा, पूण भाजप चलयणारे हांकणारे जे आसात तातूंत तसो फरक आसा. तेची थोडीशी खंतय आसा. पूण जो पक्ष आमी उबो केलो गोंयांत तरी तो खंय तरी तेचें नुकसान जाल्लें पळोवनूच आमच्यान. म्हणून हांव आज पत्रकार परिशद घेवन म्हजी भुमिका संपूर्ण गोमंतकीया समोर दवरपाचो हांव प्रयत्न करतां. ही भुमिका स्पश्ट करपाक टायम जावन अशें दिसूंक तुमकां? हे पळय, मदीं तुमी कसले कसले बातमी हाडीत आसले. तो घर वापशी येतलो आनी कोण ताका परत आनी खंय प्रवेश आसा आनी कितें, हांवूय वाट पळयत बसलो. प्रस्तावाची वाट पळयत बसलेत तुमी. आतां एखादो ज्या प्रकारचो प्रस्ताव येतलो त्या प्रस्तावाची भूमिका स्पष्ट केली. ते म्हटल्यार 2 दिसां पयलीं तानावडे मेळ्ळो, तो प्रस्ताव आशिल्लो असं म्हणचें पडलें आमकां. ना, ताणें भायर वचून सांगलें आपणें प्रस्ताव दिलो आनी हाणें आतां तो निर्णय घेवचो म्हणून दुसऱ्या दिसा. त्यामुळे हांव मातसो बेजार जालो. म्हणजे हेचोच अर्थ तानावडेन तुमकां गुगली मारली अशी दिसना? हय, तानावडी म्हजो शिष्यच तसो. पूण केन्ना केन्ना शिष्य सुद्दां गुगली जाता. हय, घातली आसा. गुगली मारली. डायरेक्ट निमंत्रण येवंक ना तुमी, पण निमंत्रण स्विकारलें अशें म्हणचें पडलें. निमंत्रण कसलें? प्रस्तावाचें. ना, प्रस्तावूच दिवंक ना जाल्यार स्विकारलें कशें? आता तुम्ही कितें म्हटल्यात की बाबा तुमचा प्रस्ताव येवंक ना, पण तानावडे भायर उरलेले त्याच्या खातीर आपणाक एक बसका घेवची पडली आनी आपली भूमिका क्लियर करची पडली. आतां हांव भूमिका जी स्पश्ट करता, क्लियर करता, हे फुडल्या 5 वर्षांत ह्या देशाचें नेतृत्व कणखर हाताच्या हातांत, कणखर मनगटाच्या हातांत, माननीय नरेंद्रजी मोदींच्या हातांत फुडल्या 5 वर्सां खातीर रावूंक जाय म्हणून हांव भूमिका स्पश्ट करता आनी तेच्या पलीकडे कांय ना. म्हणजे आयज तुमी तसो भाजपचो स्विकार करिना, म्हणजे भायरसून पाठिंबा दितात अशें म्हणटा? हे पळय, ते राजकारणांतले कोण सरकारांत रावून पाठिंबो, कोण सरकारा भायल्यान पाठिंबो, कोण सरकारांत आसून विरोध, ह्यो असल्यो गजाली ज्यो आसात त्यो हांव एक ह्या राज्याचो माजी मुख्यमंत्री, एक जबाबदार नागरीक म्हणून हांव म्हजी भूमिका ह्या लोकसभे खातीर हांव स्पश्ट करता आनी लोकांक नम्रपणे विनंती करता की तुमी त्या ग्रहस्थाचे हात बळकट करा. सर, पत्रकारांकूय निवृत्तीचें वय आसता, शिक्षकांकूय निवृत्तीचें वय आसता, सो राजकारणांत निवृत्तीचें वय आसचें अशें दिसता तुमकां? हे पळय, निवृत्ती स्पष्ट प्रश्न जर तुमकां विचारतलो जाल्यार पार्सेकर भविष्यात निवडणूक लढयतले काय कितें? हे पळय, हे जर हांवें तेचें उत्तर दिलें न्ही जाल्यार हेडलायन फाल्यां तूं जी मारतलो पळय बातमी ती आसतली. म्हाका हो विशय ह्या लोकसभा निवडणुकीक आणि जनतेन आपल्या मताचो ट्रेंड कसो आसचो हे दिवपा खातीर हांवें ही बैठक आपयल्या, पत्रकार परिशद आपयल्या. त्यामुळे तिचो पर्पज म्हाका डिफीट करपाचो ना. प्लीज
परत तुका मेळटा हांव. माय साईड लास्ट क्वेश्चन. या आता सध्या मोदीजी परत निवडणुकीत उभे आसात हो एक प्रश्न आलो आणि एवढ्यान सुद्धा खलप निवडणूक लढयता म्हणून तुम्ही काय कशें उलयता कशें म्हणजे खलप हो तसो म्हजो बरो मित्र बी, खलप भाई तो, आणि म्हजे ताजे कडेन बरे संबंद आसात. म्हजे कडेन ते येवनूय गेल्यात. हांवें भाईच्या विरोधात हांव कांयच उलोवंक ना. म्हाका आज देशाचें भवितव्य म्हणून ही गजाल जावची अशी म्हटलें. हांवें खंयच्याच विरोधी पक्षाच्या उमेदवाराचेर उलोवंक ना. आनी तुमकां हें सांगता, ह्या इलेक्शनाक भाई म्हजे कडेन येवन गेलो मरे. आतां सदानंदान भायर प्रेसाक सांगलें, ताणें बाबड्यान सांगूंक ना. असोच रातचोच आयलो. सगळं रात्रीच घडतं. रात्रीचा खेळ चालेल.